पर्यटन डेवलप करपाक इतलो स्कोप आसा की आय वूड से स्काय इज द लिमीट. हांगासरले बीचीस आसात, हांगासरले हेरिटेज जागा आसात, हांगासरले चर्चीस मंदिरां आसात, हांगासरले न्हंयो आसात, हांगासरले लेक्स आसात, वॉटर बॉडीज आसात, हांगासरले पर्वत आसात, हिल्स आसात, पठारां आसात. पर्यटन जे बीचा पुरते सिमीत आसले ते हळूहळू हिंडरलँड वचूंक लागलां. आज आमी हांगासान ते एका फोर्टाचेर आसात. गोव्याक आग्वाद फोर्ट आसा, शापोरा फोर्ट आसा. अलीकडे आमी काब दे राम हो फोर्ट आर्कियोलॉजीक दिवपाचो आमची योजना आसा. पूण हे सगळेच फोर्ट तांचे जर बरें संवर्धन जावंक जाय आनी तातूंतसून रेवन्यू मेळूंक जाय जाल्यार पर्यटनाच्या दृश्टीन तांचो वापर जर केलो योग्य प्रकारे विदाउट डिस्टर्बिंग, विदाउट चेंजिंग देअर ओरिजिनॅलिटी, जाल्यार इट वूड बी अ ग्रेट बूस्ट टू द टुरिजम. वारसो आसा एलोंग द बीच आनी अख्ख्या गोंयाभर ह्या तरेचे खुबशे किल्ले आदले मॉन्युमेंट आसात, आदल्यो वारसास्थळां आसात. आमी ज्या ज्या ठिकाणी टुरिजमाचे प्रमोशन करपाक प्रमोट करपाक एग्जिबिशन घेता, रोड शो घेतात, ज्या ज्या शहरांनी भायल्या देशांनी वयता त्या त्या शहरांनी असले जे त्यांचे वारसे स्थळ आसा हे वारसे स्थळ त्यांच्यानी डिव्हलप केल्ले आहा, लोकांक दाखोवंक दवरलेले आसा आनी त्याच्या कुस्तार ते बऱ्यापैकी टुरिजम करता. आनी म्हाका दिसता आयची ही सुरवात आसा. बऱ्यापैकी हांगा ही वास्तू आदली नीटनिटकी करून प्रेजेंटेशन बरें करून आमकां ट्युरिस्टांक दितले.